उंड्याच्या व पोटभर वाडिल्ल्या अचर्यांतल्या खाणाची खुणा आज स्पश्ट जाली. जेजूस उंडो वाडटा, सासणीक जिविताचें खाण दिता आनी तोच उंडो जाता. उंडो वाडिल्लो आतां उंडोच जाता. मोयजेन दिनासलो, सर्गींच्या बापान दिल्लो सर्गींचो उंडो जेजूस म्हणलें आमी समजूंक सुवार्ता साध्य करता. सर्गींत तावन देवलोलो संवसाराक जीव दिवचो देवाचो उंडो जेजूस म्हूण जेजूची उतरांच आमकां विवरितात. हे दिशेन जेजूची हांवूच तो जिविताचो उंडो, म्हजे सरशीन येता तो केदींच भुकेवचो ना, म्हाका सत मानता तो केदींच ताणेवचो ना, ही उतरां आमकां जिविताच्या उंड्याक भुकेवंक, ताणेवंक वा लालेवंक करतात आनी अशें करूंकूच जाय. जेजू जिविताचो उंडो म्हणपाचो अर्थ जायत्यांनी जायते रितीन दिवंक प्रयत्न केला आनी करुनूच आसात. जेजू जिविताचो उंडो म्हणच्यांत उंड्या संबंदी कितें तरी आसा. उंडो वा खाण नासतना कोणी वांचून उरोवंक शकता? बिलकुल ना. पुताक देखतल्या आनी सत मानतल्या प्रती एकल्याक सासणीक जिवीत मेळूंक जाय म्हणून बापाची खुशी. देखून हें सासणीक जिवीत आमकां जिवें उरच्याक जेजूची गरज आमकां आसास. जेजू जिविताचो उंडो म्हणच्यांत जेजू तूं म्हाका जाय म्हणली भोगणां आसात. जिणयेंत जेजूची अनिवार्यताय समजून ती भोगून जियेतना खऱ्या अर्थान जेजू जिविताचो उंडो.